भगवंतुसाची कुरवीन निवर आमका आमच्या देवा आमच्या दुष्पनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरी एक बरी कबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मोरी एक कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मोरी एक देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोमियाची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दिसाव. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवासो पूत मुनी झालो आणि आमचे मध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझी सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाची माये आम्हा पासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फाव जाऊच्या खातीर प्रार्थुया. येसूया बुढव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा झाल्या. ताज्या कष्टान आणि क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी होत म्हणून आम्ही मागताव त्यास ख्रिस्तांच्या सोम्या मरीफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोलव्या मुझ्या राखण्या सर्गीच्या दयेन माका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मोत उजवाडाय माका राग सांभाळ आणि सलय आमेन. या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जण एकल्याक म्हणटा की किर्तनान 28:7 साम चॅप्टर 28:7 सर्वेस पोर मुझे ढाल ताचेर मुझे काळीज विस्वास दवरता म्हाका आधार मेळ्ळो म्हजे काळीज उल्लासता म्हज्या गायनान हांव ताका अर्घ दिता. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिव्या देवाक आमी स्तुती करया देवाक आमी वाकणया. म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 84:11 आमकां म्हणटा की कित्या सर्वेस पोर देव आमचो सुर्यो आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस पोर आपली देणी दिवं इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपली देणी दिवंक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपली देणी दिवंक इनकार करचो ना. इनकार करचो ना. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा सोम्या तुझ्या देण्यान म्हाका बोर म्हणून मागोवंक जाय. आमी म्हज्या मगाचे न्हू दीस आयसो आशिर्वाद आसो दीस आयसो बेसांव आसो दीस आयसो कृपेसो दीस आयसो देण्यान भरलेलो आम्हा सर्वांसो आमचो जावंक जाय. त्या खातीर साम चॅप्टर 84:11 सगळे आमी सांगता म्हणून म्हणया साम चॅप्टर 84:11 आमकां उतार म्हणटा सगळे म्हणया कित्याक सर्वेस पोर देव आमचो सुर्यो कित्याक सर्वेस पोर देव आमचो सुर्यो आणि डाल आणि कृपा आणि डाल आणि कृपा आणि महिमा दिता आणि महिमा दिता प्रामाणिकपणान चलतल्यांक प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस पोर आपलो देणी देऊक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपलो देणी देऊक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपली देणी देऊक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपलो देणी देऊक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपली देणी देऊक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपली देणी देऊक इनकार करचो ना. सर्वेस पोर आपली देणी देऊक इनकार करचो ना. इकडे सकाळीच्या वेळा आमच्या डोळ्यात दंप्या आणि माग्या पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांतून देवने दैवीक सत्तेच्या आत्म्या माग्या म्हज्या मगताच्या देण्यान भरच्या खातीर माग्या आजचे कृपेन भरच्या खातीर माग्या सर्गेच्या सत्तेन भरच्या खातीर माग्या उरता असमदान निराशपण
कितें आमचें मुदींत आसा, नकारात्मक चिंत आमकां सदोन आसात. जांफ्रो अस्कत कायन आमी आज सांपडल्या. जांफ्रो जांफ्रो मूड नासल्या बरी आमी जियेते आसा. आज माग्या बापा तुज्या आत्म्यान आमकां भर, तुज्या पदवेन आमकां भर, तुज्या दैवीक सक्तेन आमकां भर. सर्गेच्या बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता, तुज्या देणान आमकां भर बापा. आज आमचे दाय दाखय बापा, तुज्या देणान आमकां भर, तुज्या कृपेन आमकां भर, तुज्या सक्तेन आमकां भर. आमकां आशीर्वादीत कर, बेसमानी भर. पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवा तुये आयसो दीस पवित्रात्म्या तूं चलोन वर. आत्म्या पवित्रात्म्या आज सगळ्या वायटाचो निवार आमकां सकाळी चर. तुका बापा अर्घा दिता हांव, जेजू तुका अर्घा दिता हांव. पवित्रात्म्या तुका वाखणटा, दिनवासता, होगळसिता बापा. व्हरत विस्वास देव तूं जावन आसा. आज आयसाय 45:2 एंट्री आमच्या मुखलान वेतलो देव. दोंगर समतोल करतलो देव, काश्यांच्या दारांचे कूड करतलो देव, लोकडाचे आडमे मोड उडयतलो देव. वही बापा तुका अर्घा दिता हांव बापा. तुझी बासोणी उदकांतल्यान सल्ल्यारी ती उदक तुका बुडोवचें ना म्हणलें बापा. बापा तुजी बासोणी उच्यांतल्यान सल्ल्यारी तूं उत्सव तुका लसूंक सोंपचो ना म्हणलें बापा. बापा हर एक दिसा तुजी बासोणी मनशाकडे जिवितांत विंगड आनी विंगड जावन आसा बापा. त्या तुज्या मोगा खातीर तुका सकाळीचे वेळ अर्घ दिता, वाकंठा दिनवासता, भगोळ सिता बापा. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळा त्या आमच्या बापा पुता पवित्रात्म्या आमी अर्घ दिल्या. आदार आमी पवित्रात्म्याचो मागून घेतला. तसो पवित्रात्मो आज आमकां चलोन उरूं दी आनी सांबाळून उरूं दी, जाणवायेन आमकां तो भरूं दी. त्या खातीर किर्तनांत अविस्वर 80:1-16 म्हणटा, साम 81:16, पूण तुका हांव बऱ्या गोवान पोसता आसलो आनी कडपांतल्या मोवान धादोशी करता आसलो. कडपांतल्या मोवान धादोशी करता आसलो. आज आमचो देव आमकां धादोशी करता. आमचो देव ताच्या कृपेन आज आमकां भरता. म्हज्या मगाचें तुमी एक काणी आयकला. जांफ्रो प्रत्येक तरान एक बापाय आनी पूत सकाळीच्या वेळार दर्या तरी चलोन वेताले. दर्या तरी चलोन वेता आसतना बापायचे दोळे दर्यार आसले आनी तुमकां कळीत आसा इच्छू आनी म्हणटात तेका स्कॉर्पियन. प्रत्येक तरान कानडा चेडू म्हणटात चेडू. आनी हे मोर्चा तणी उपयाताले मरताले उपयाताले मरताले. त्या बाप्याक निर्मोत दिसली. ल्हानशी तडीर आसली बुडीका त्या विचूक दिले आनी विचू त्या बुडयेक दिवन वयर सोडून आयले. हात पळयले तक्षण सट्ट करून ताणें मान सोडलें. ह्या बापाय दुखले फपट आसतना परतून ते उदकान पडले. कांयच करूंक जावना, परतून बुडोवंक सुरू जालें. मोर्चा आनी मोर्चा तणीर ते आसले. परतून ह्या व्यक्तीक समाधान जावना. परतून ती ल्हानशी बुडी काणतली आनी परतून दिले. परतून त्या ल्हानशा पुढे वयर येवन हातां चडटा आसतना परतून साबण सोडलें. तशें दोन तीन पुटी जालें. पळयल्लो पूत बापायक म्हणटा, डाडा तीन पुटी ताणें साबलें, सोण सोड ताका मरून दिते. ताका बापाय म्हणटा, पुता ती ताची संवय, ताका कळीत नांव हात म्हणून, ते कळीत नांव बाचाव करता म्हणून ती ताची संवय. वयर येता हात पळयले तक्षण साबण सोडता, ती ताची संवय. म्हजी संवय ताका मरोंक सोडची न्हय न्हय गी. म्हजी संवय बुडच्या ह्या एका वस्तूक भायर करची ती म्हजी संवय जावन आसा. बरें करचें म्हजे गूण आनी म्हजें काम. प्रत्येक तरान साबची ताची
ताची सवय म्हज्या मोगाच्या न्हू आमकां अर्थ जाला जावं फ्रय काणयेची. कित्याक म्हणल्यार आमच्या जिवितांत पळया जायते तुमी जायते बरें केलां, जायते आदार दिला, बुच्छांक हात दिवन वयर काडला. त्यासल्या परिस्थितीन त्याच हाताक जायत्या पोटी साबले ना गे जाल्यार बरे करचे हात तुमी सणसण लागी ना. त्या खातीर ती संवय ह्या संवसारांत एक संवय आसा, ती ह्या संवसारांत एक संवय आसा. आमी वायट करिना म्हणून डिसायड करीत, आमकां कोणें वायट करूंक जायना म्हणूंक जायना, तांचे काम करते आसता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज साम 119:68 म्हणटा गे देव बरो आनी बरें ते तो करता. आमी त्या देवाची भुरगीं, आमच्या जिवितांत केदीस आमी बरें करचें आमचें काम, उडास दवरूंक जाय जिवितांत, हर एक दीस बरें करचें आमचें काम, परतून बरें केल्ल्या व्यक्तीचेर आशा दवरून रावचें आमचें काम न्हय. जर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बरें केल्ल्यात वस्तूचेर व्यक्तीचेर आशा दवरून बसले वयस जाल्यार आमी निराश कायक सांपडटा. कित्याक म्हणल्यार जर तुका देवान ती कृपा दिला बरें करचें, बरें कर आनी सुटून मुखार वे ते राव. जर परतून पाटी पळोवन तो त्याच मनशान म्हाकाय बरें करीचें म्हणून तूं रागते वयसला, थंय तां दूख बेजाराय इराराय खंत आमच्या जिवितांत येता. त्या खातीर आमकां म्हणटा गे प्रत्येक रोमाघराच्या पुत्रान आविस्मर 12:21 रोमन चॅप्टर 12:21 एक घडीत हांव तुमकां सांगता. एक दुबळे कुटाम आनी प्रत्येक तरां ह्या कुटुंबान जायते कश्ट आसले आनी ताणें ताच्या इश्टां लागीं ह्या भुरग्यान म्हणलें गे पळय आमी दुबळी कश्टान आसा आमकां एक आदार दी. आनी अमुकलो मनीस बरो मनीस परगांवांत आसतो आयिल्ल्या वेळार हे व्यक्तीन मेळ्ळ्या वेळार हे व्यक्ती म्हणा लागी म्हाका एक आदार दी. आनी ह्या व्यक्तीन दुबळी नेगी तांकां वयर काडूंक एक आदार दिलो, परगांवांत व्हरून घाले आनी थंय बरें काम केलें, बरें काम केलें, जिवितांत वयर येयलो आनी जायते जोडले. हाच्यानकी सड तो जोडूंक लागलो, हाच्यानकी सड. हांचें घर 2-bedroomाचें आसा, तांणी 4-bedroomाचें घर बांदलें, बारीक बारीक घर बांदलें. ताच्या मागीर उलोवणें स्टॉप जालें. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव दुबय गेल्ल्या वेळार ह्यो कुटाम ह्यो व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो आनी ताची जिविताची काणी तो म्हणा लागलो, घडीत तो म्हणा लागलो की ब्रदर एक म्हजी जिवितें बेसराय आसा, हांवें कश्टाच्या कुटुंबाक हात दिलो, कुमकेचो हात दिलो, तांकां वयर काडले आनी मात्र बरें काम दिलें, जिवितांत वयर गेलो. एटलिस्ट घर ओकला सांगत आसले तेय करूं ना ब्रदर, जायतें दूख म्हाका, म्हजी बी पी कंट्रोल केना, शुगर कंट्रोल केना. ताणें सांगले सवाल, इवन ताचें म्हणणें तें चिंताप रायट. हांवें इतलें सांगलें, बाबा तुजें चिंताप रायट, इवन तुवें सांगलें रायट, तुवें कितें केलें तेय रायट. एक उडास दवर, देवान तुका देणें दिला बरें करचें, ताचें तावन बरें आशेवचें न्हय. खंडीत जावं जर तूं बरें आशेनांतलें वयस जाल्यार तुका तें दूख भोगाना, तुका खंत भोगाना, तुका बेजाराय भोगाना. आसूं दी, हांवें एका कुमकेचो हात दिला, होडना आज 4-bedroomाचें घर ताणें बांदलां, तो संतोशान आसा. देवाक अर्गा इतलें म्हण चिंतूंक सुरू कर, खंडीत जावं तूं परतून समाधानाच्या पावंडार पावतलें. म्हज्या मोगाचें हे सी जिवीत जावन आसा. पळया स्टेपनाच्या जिवितांत एक कडेन पळयल्लें वयसरा, बरें केल्ल्या स्टेपनाक फातरां सगळीं तयार जालीं. ताणें फातर ताका फातर उडयता आसतना जिवीश मारता आसतना ताणें सर्गाक दिश्ट आयलें आनी म्हणा लागलो की बापा तांकां बक्षी ते कितें करता तें जाणा. प्रत्येक तरां सर्ग उक्तो जालो. स्टेपनान ह्या संवसारांत जिवंत आसतना सरगार आसल्या जेजू स्टेपनान पळयलें. त्या खातीर रोमाघराच्या पत्रांत 12:21 आमकां म्हणटा गे वायटान तुमकां पाडाव करूंक वायटान तुमकां पाडाव करूंक तुमी सोडिनासतना पगार बऱ्या वरवीं बऱ्या वरवीं वायट वयर जैत वरा वायटाच्या वयर तुमी जैत वरा बऱ्या वरवीं वायटाच्या वयर तुमी जैत वरा.
सुमार दिसा उपरांत हो पाव म्हणालो की ब्रदर म्हजे बीपी आणि शुगर लेवला गेला. हांवें म्हज्या मायंडांतून काडले, हांवें कितें बरें केलें, हांव संतोश भोगूंक पावलो. त्या दिसतान हांवें पाटी पळोवना, तें एक्सेप्टेशन दवरूंक ना, हांव संतोशान शेतें आसा. म्हज्या मगाचेर आमकां बरें केल्ल्यानच आमकां बरें करचें म्हणून आमी राखून रावचें नाका. बरें करल्यानच आमकां बरें करचें म्हणून आमी राखून रावचें नाका. आमचो बरो देव आमच्या करण्या प्रकारच आमकां तो बरें फावो करता. तुका ना तुज्या भुरग्यांक तो देव सोड घालचोच ना. त्या खातीर आमी पाटली चिंतून कितले म्हण करगाते आसात, पिड्यान वळवळते आसात, आमी अस्कास जाल्या. त्या खातीर सगळे फाटले डिलीट करया. आमच्या सांगाता देवा सांगता आज एक सण जिवया. आमेन. अशा मगाचे हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हेलेन म्हणली बहीण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक पॅरलायज अटॅक येवन तो आस्पत्रेंत एडमिट आसलो. तेदना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासिल्ल्या. आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा. म्हजी दुसरी साक्ष, आमी गेल्त्या वर्सा गांवांक वेताना आमचे गाडयेक एक्सिडेंट जाल्ले, पूण पाटी येताना आमी मस्त टेंशनांत आसल्या. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी उसारनासिल्ल्या आनी आमी बऱ्या तरान गुजरात येवन पावल्या. म्हजी तिसरी साक्ष, गेल्त्या मार्चांत हांव परत्यान सीख पडतली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारनासिल्ली. आतां हांव बऱ्या भलायकेंत आसा. त्या देखून देवाक हांव काळजांत जावन अर्गान दितां. तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. जुलियेट लोबो म्हणली एकली बहीण काळत तुरतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका पेंगडाक दूख आशिल्लें, कितलें वखद केल्यारय गूण जावनातलें. डॉक्टरान किडनी स्टोन आसूंक पुरो म्हणून सांगल्लें. तेदळा हांव मस्त भियेल्ली. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारनासिल्लीं. आतां म्हजें पेंकार दूख आनी पाट दूख गूण जाला. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या पुताक पोटांत लेफ्ट सायडींत दूख आसली. ताणें कुवेटांत काम करतना मस्त वखद केलें, तरी पूण ताचें गूण जावना. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासांव. आतां ताचें 50% दूख उणें जालां. त्या पसत देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. किर्तनांत 82 आनी 5 तावन प्रत्येक तरां 9 म्हणसर आमी सांगता म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 86 वर्स 5-9 म्हणसर सगळे सांगता म्हणया. सर्व राष्ट्र येऊन तुझे आराधन करतली सोम्या आणि तुझ्या नावाची महिमा गायतली. अंगाची दोन टेस्टिमनी आम्ही जण ऐकली, आवड ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. फ्रान्सिस म्हणलो बाव कुवेटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या बायलेची कुवेटची विजा मेळचे पसत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसारनासिल्ल्या. आतां ताका विजा फावो जावन तें कुवेट वावर करनासा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या बायलेचें मेडिकल जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासिल्ल्या. आतां ताचें मेडिकल पास जालां. त्या पसत धन्या देवाक हांव काळजांत जावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. लॉयवीन म्हणलो बाव पेरमुदेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या कझिन भावाक ताप आसलो आनी ताका आस्पत्रेक आमी व्हेल्लें. तेदना डॉक्टरान ताका डेंग्यू म्हणून सांगल्लें. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासिल्ल्या. आतां तो हुशार आसा. त्या पसत देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी आमचे पसत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा.
आमचे हात आम्ही उगते धरूया. या सकाळीच्या वेळा त्या सुपवित्र आत्म्याचो आधार परतून आम्ही मागया वेळा. दैवीक आत्मे आमचे देवने म्हणून मागया. तो सुपवित्र आत्मो आमकां आधार दिवन दी. तो सुपवित्र आत्मा आमचे अस्कत कैतरण सुटका आनी सडवण लाबो दी. बापा या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत तुका समर्पण दिता. बापा बापा मागता हांव बापा पिडेन वळवळतल्या कश्टान आसल्या आयसीयूंत आसल्या आसकोणाची किमो आसा ब्लड टेस्ट आसा डायलिसीस आसा आसकोणा डेंगू पिडेन कश्ट ते आसा वायरल फिवरान कश्ट ते आसात विंगड विंगड समस्येन कश्ट ते आसात आज खंती दुखीन बुडोवन आसा. बापा हे सकाळीच्या वेळा उदास जावन आसा. सकाळीचो वेळस आज कित्याक उद्याला म्हणून घर घेवन आसा. आज जावं फर कोणा येयला म्हणसो नोटीस आयला. सो बापा हे सगळ्या कश्टांत जावन अनवरांत जावन आमकां राखोन व्हर. बापा तुज्या दैवीक सत्यान आमकां भर. बापा सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. बापा बापा तुज्या दैवीक कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाचें नांव देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाचे जिवितान करता. त्या खातीर आज तिसऱ्या दिसाच्या पवित्र काळजाच्या तेरसान तीन तावनच्यान इनर हिलिंगा खातीर मागणें म्हणल्यार प्रत्येक फाटली कडिता उडास येवन उडास येवन आमी थंय सांबोवन पडल्या बरी जालां. आज जेजू साम चॅप्टर 147:3 म्हणटा की फापसाल्ली काळजां तो बरी करता. आज आमची सगळ्यांची फापसाल्ली काळजां जेजू बरें करतलो. त्या खातीर तीन तावनच्यानांच्या आराधनांत आमी जणेकले भाग्य घेवया. तशेंच म्हज्या मगाचें न्हू आज 1:00 पर्यंत पवित्र विनवण्या खातीर भायर दवरता आनी कावन्सलींग आसतलें. सांजे 7:00 पर्यंत विशेश भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पिडेस्तां खातीर ह्या जातकल्यार हात दवरून एनॉयटिंगा खातीर मागतले. आनी 7 प्रेस्तरां जेरिको प्रेयर ह्या आराधनांत आसतले. ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी दोनूय लँग्वेज आसतले. आयचो दीस जण एकल्यांक देव आशिर्वाद आसो बेसांव आसो कृपेसो करूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. मेल रॉय म्हणलो बाव मुंबई टावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा 2 वर्सां आदी म्हाका म्हजी फायनल ग्रॅज्युएशन एग्जाम आसली आनी म्हज्या लास्ट एग्जामाच्या दळा म्हाका लॉग इन करूंक जावना आनी तांणी म्हाका एबसेंट घाल्लें. म्हाका मस्तू टेंशन जाल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव उसारनासिल्लो. आनी दुसऱ्या दिसा कॉलेज ऑफिसाक वचून सांगतना तांणी म्हाका परतून एग्जाम दिता म्हणून सांगलें. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तशेंच म्हजे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें धूव 2 वर्सां जावन सिनियर के जी क्लासीक शिकोवन आसलें. तेन्ना ताका तांणी जुनियर के जी क्लासीक इंग्लीश शिकोवंक सांगलें. ताका तें पसंद नातिल्लें आनी तांणी टिचींग कोर्स करूं नातिल्लो. त्या दळा तांणी ना जाल्यार काम सोडिचें म्हणून सांगलें. हांव सदांच 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनान ताचे पसत मागोवन आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका ताणें सिनियर के जी क्लासींत शिकोवंक अवकाश करून दिलो. त्या पसत देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक 4 वर्सां जावन भुरगीं नातिल्लीं. आमी सदांच 3-4 वरांच्या सक्रमेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसलीं. हांव आतां ताका एक भुरगें फावो जालां. त्या पसत देवाक हांव काळजांत जावन अर्गां दितां आनी तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. आलीस रेगो म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव अचानक हुशार नासतना जालो. तक्षण आमी फादर मुल्लस आस्पत्रेक व्हेलें आनी डॉक्टरान हार्ट अटॅक म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव उसारनासिल्लें. हांव तेन्ना ताचें चॅकअप करतना पुरा नॉर्मल आयलें. तशेंच हांव म्हज्या नातीच्या विजा खातीर मागोनासिल्लीं आनी आतां ताची विजा आयल्या. देखून हांव धन्या देवाक काळजांत जावन अर्गां दितां. तशेंच
डिवाइन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा.